सिटी वॉर्डा भितर म्हाका दिसता 15 फायनान्स अंडर हे काम आमी घेतिल्लें आसा आनी आमच्या कोर्टा मुखारूच हो जो स्पेस आसा हांगा खुबशे आमच्या आदोगाद भावांक पार्किंग करपाक त्रास जातालो. ते खूब पयलींचें काम आशिल्लें तातूंत ते टायल्स खंय भायर सरिल्ले, बाकीच्यो गोश्टी जाल्ल्यो, थोडे हें फुटिल्लें आशिल्लें आनी गटर बी सारकें नाशिल्लें. सो एडवोकेट्स एसोसिएशनानूय आमकां सांगिल्लें की जाता इतलें बेगीन करा म्हणून आनी कावन्सिलरानूय हो प्रोजेक्ट घाल्लो. तो आज ओपनिंग जाता. अरावंड 18 लाख मोडून हो टोटल म्हणजे गटर, ताजे वयर स्लॅब, मागीर पार्किंगा खातीर पेवर्स आनी वयर पेवर्स असो टोटल कोर्ट कॉम्प्लेक्सा भोंवतणी आमी एक हें केलां. आनी मेन सिटीन आशिल्ल्या कारणान हाका एक बरो लूक जायत आशिल्लो. आनी मेन आतां हें आमी करता, फाटल्यान गोवा शिपयार्डा कडल्यान आमी ते दोनूय फुटपाथ जे आसा व्हडले ते आमी अंडर CSR एक्टिविटी ते घेवपा आसा. अशें करून जाता तितले मॅक्झिमम एक तर फ्लडिंग जावचें न्ही. हांगा तुमी पळयलां की लास्ट टायम हाज्या फाटल्यानूच फ्लडिंग जातालें, पूण थंय आमी क्रॉस ड्रेन घेवन म्हणजे ते फ्लडिंग पसून काबार केलें. सो एक हो प्रोजेक्ट जो आसा हो विचार करून घेतिल्लो प्रोजेक्ट आसा, जेणे करून फुडें फ्लडिंग तर जावचें न्हीच, पूण एक बरें दिसपा खातीर आनी ताजे भितर पार्किंगूय वेवस्थीत जावचें. नाल्यार आमी पळयताले की आदोगादांक पार्किंग करपाक मेळनाशिल्ल्या कारणान तो तितलो स्पेस वेस्ट जातालो आनी ते मागीर खंय तरी भायर वताले. सो बरें दिसता आज म्युनिसिपालिटी थ्रू खुबशीं कामां आमी सगळ्या वॉर्डांनी घेतल्या. प्रत्येक वॉर्डान अरावंड 25-25, 30-30 लाख, 40-40 लाखाची कामां सगळ्या वॉर्डांनी जाता. आनी सर्वांगीण विकास जाका म्हणटा तो आमकां आज दिसून येता. ताच्या खातीर हांव आमचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच आमचे UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर हांचे आमी आभारी आसा की खंयचेच प्रोजेक्ट आमकां तांणी स्टॉप करूं ना. आनी तशेंच आमी बी एट आवर लोकल लेवल, हांव आसूं, संकल्प आसूं नाल्यार मोविन सर आसूं, आमी खंयचेच आमचें ऑपोजिशन म्हणून अशें धरनासतना प्रत्येक वॉर्डांनी आमी कामां केल्लीं आसा. आनी हें दाखोवन दिता की BJP सरकार जो आसा तो दुसऱ्यांची पसून कामां घेता, सगळ्या वॉर्डाची कामां घेता आनी एक बरें वातावरण आज आमकां वास्को भितर, मुरगांव भितर हातून मुरगांव भितर दिसता. पयलें म्हटल्यार हांव आमचो आमदार वास्कोचो एक डायनेमीक आमदार ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे सिटी कावन्सिलर बाय शमी साळकर, चेअरपर्सन गिरीश. आनीक हें जेन्ना हांवें टेक ओवर केलें एज अ प्रेसिडेंट ऑफ द वास्को एडवोकेट्स असोसिएशन, तेन्ना आमी जरी आमचे एसोसिएशन प्लस आमी पब्लिकाचे सोशल सुद्दां फिल्डान आमी काम करतात, तेन्ना आमी हे फुटपाथ जे आसले पार्किंगेच न्ही, पार्किंग तर हांगा शक्यच नासलें. सगळें कंप्लिटली कॉलेप्स जाल्ली, फुटपाथूय कॉलेप्स जाल्ली, ड्रेनेज कॉलेप्स जाल्ली. आनी ही आमी तेंच्या नजरेक हाडून दिली की लोकांक त्रास जाता ते. एडवोकेट्साकूच त्रास जायनासले, पण लिटिगंट्स जे हांगा येतात तांकांय त्रास जाता. हांगा रोड जो आसा, रोडाची विड्थ कमी जाल्ली, कारण गाडी लायले उपरांत रोड हांगा गाडयो पास जावपाक त्रास जाताले. हांव खरेंच शाबासकी दिता आमच्या आमदाराक की तेणी तुरंत ते लक्षांत घेतलें आनीक हे कामाची आतां सुरवात केल्ली आसा. तशें आमी आनी एक तेजे नजरेक हाडून दिल्या, ती मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस ती हांगा परत त्या जाग्यार हाडची म्हणून. आतां हांव गिरीशा कडेन उलयतालो, गिरीश म्हणटा इन दी पायपलायन. सो तेंय बी बेगीनूच जातलें, कारण हांव कालूच मामलेदारान गेल्लो. खूब त्रास जाता लोकांक, जाणटे लोक थंय वरांच्या वरां तांकां उबे रावचे, तांकां बसपाक सुद्दां सारको जागो ना. आनी ते दाजीन ते खरेंच सिरियसली घेतला आनी ही इज वर्किंग ऑन इट. आय एम शुअर तेंय बी आमचें काम जातलें. तशें जे फाटल्यान जे म्युनिसिपल गॅरेज आसा त्या लायनीची जी फुटपाथ आशिल्ली ती टोटली कॉलेज जाता. ट्रक बीक ते कशे पार्किंग करता, पार्किंगेन डिसिप्लीन ना. सो ती बी ते जाग्यार घालतले अशें हांव आशा बाळगता. आनी हें जें काम पळय जाल्यार फक्त एडवोकेट्सांकच न्ही किंवा लिटिगंट जनरल पब्लिकाकूय बी हें खूब हेजी मदत जातली. आनी त्या खातीर हांव तेंचे सगळ्यांचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच जी वास्कोन आज तुमी पळयलात, हे बारीक बारीक आमकां दिसता एक एरियाची, पूण वास्कोन आज पळयत जाल्यार एवरी अल्टरनेट डे कितें ना कितें नवीन जाता आसतना आमकां दिसता. आनी खरेंच हो आमदार आमचो जो ऑन फिल्ड येवन ती कामां करून घेता, त्या खातीरूच तर आयज लोक इतले मोठ्या प्रमाणात ताजे बरोबर आसा. हांव जरी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव वोटींग नासूं, पूण हांव म्हाजी पयलीं पासून ताजे बरोबर आनी ताजें काम करपाची स्टायल हांवें पळयला. तो फिल्डार येवन काम करता आनी तो सारको लोकां मदीं रावन काम करता. आनी त्या खातीरच तर तेजी कामांय फास्ट जाता, लोकांचो सपोर्टय मेळटा. आनी असोच ताका लोकांचो सपोर्ट मेळत रावूं आनी अशेंच तेणी लोकांची कामां करूं हें तांकां हांव तेंचे कडल्यान देवा कडेन मागणी करता. आनी धन्यवाद.
कोर्टाच्या समोर जे गटर आणि पेवर्सचं जे काम सुरू जाता ते खूप वर्सां जाल्लीं पेंडींग आसलेलें आनी सिटी कावन्सिलानूय आमकां सांगलेलें बाबा हें खंयचे तरी प्रायोरिटीचेर काय म्हणून आनी आमी ते पास करून हाडलें. हें म्हाजे टेनोरान दिसता हें म्हाजें सेकेंड ही जी कामां जी येयल्या ती हायेस्ट अमावंट ऑफ कामां जी आमी केल्या. आनी आमकां आमदारान आनी मिनिस्टरान पयलींच सांगलेलें बाबा तो ऑपोजिशन आसूं ना रुलींग आसूं कोणाचें काम आडोवपाचें ना, सगळ्यांची कामां जावपाक जाय. कित्याक ऑपोजिशन आसले बट ते लोक दुखावता. पॉलिटिक्स सेपरेट पूण लोकांची कामां अख्खें वातावरण जावपाक जाय आनी आमी सगळ्यांची कामां करून दिलेली आहा. मोदीन क्रोड्स ऑफ कामां आतां सगळ्या वॉर्डान जावपाची आसा. ऑलरेडी टेंडर फ्लोट जाल्लो आसा आनी बरें दिसता बाबा जेन्ना असली कामां बेगीन जाता ती. कित्याक तुमकां खबर आसा तुमी हेचे वास्कोचेर आनी वास्कोन कशी परिस्थिती जाली ती खबर आनी खंय ना खंय ते आतां 3 वर्सां जालीं सुदारणा चालू आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा शमी सालकराचें आनी दाजी आमदाराचें बरें. कित्याक आतां दोगांय जाण मेळोन काम जाता जाल्यार MLA फंडासून जाता आनी म्युनिसिपालिटीसून जाता तेन्ना उदरगताचे बेगीन वाटचाल जाता आनी बरें कामां जाता. इतलेंच सांगता आमी वास्कोकारांक म्हणटा बरीं कामां जावपाच्या ह्या येणाऱ्या काळान. गणपतीच्या मागीर ना दिवाळी पयलीं तुमचे सगळे जे रस्ते आसूं ना ते खंय खोणके पडले आसूं ते पावसा खातीर खंय तरी रस्ते पेंडींग उरलेले पूण ते पावस नंतर सगळे बरें जातले आनी वास्कोची बरी उदरगत जातली. देव बरें करूं. बरें येता. आज आमच्या सिटी वॉर्डान कोर्टा कडेन कंप्लीट कॉम्प्लेक्साच्या भोंवतणी फुटपाथाचे पेवर्स हे स्टॉम वॉटर ड्रेन आनी कवर्ड म्हणजे लोकांक पार्किंगाची सुविधा जावची. कित्याक खूब वायट कंडिशनान हो फुटपाथ आशिल्लो आनी आमकां परते परते रिक्वेस्ट आशिल्ले. सो ते लक्षान घेवन हो फूल कॉम्प्लेक्स ताच्या भोंवतणी बरे तरेन हें काम जातलें. सादारण 18 लाखाचें हें काम आसा आनी हाच्याच बरोबर सिटीन खुबशे कडेन जंय जंय गरज आसा म्हणजे जावं ते वेरेकर हॉस्पिटला कडेन आसूं, TJSB बँके कडेन आसूं, मदलो जो रोड आसा थंय आसूं, हे सगळ्या कडेन कामां प्रपोज आसा. जसो जसो एक काम फुडें वचत रावतलें तशें आमी सिटीन जाता तितल्या लोकांक सुविधा लोकांक इनकन्विनियन्स जावचें न्ही ह्या दृश्टीन आमची कामां चालूच आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA दाजी साळकर तशेंच आमचे CM आनी आमचे UD मिनिस्टर्स आनी कंटिन्युअसली आमचे कामां फुडें व्हेल्या. खंयच्याच प्रोजेक्टाक आमकां स्टॉप करून म्हाका दिसता आनी देव बरें करूं म्हणटा हांव ते चेअरपर्सन गिरीश बोरकर हांकांय बी. आनी म्हणजे आमी आतां पळयलां तांचे फूल हातून आमी भरपूर कामां म्हाका दिसता वास्कोन सिटीनूच अशी न्ही पूण वास्कोन सुद्दां भरपूर इनॉग्रेशन्स भरपूर कामां जाल्या. आनी सादारण एका वर्सभरान आमचें आतां इलेक्शनाचा रोखडेंच इलेक्शन आसा आनी तेरो पसून म्हणजे म्हाका दिसता हांवें म्हज्या मॅनिफेस्टोन सांगिल्ली जाता तितली सगळीं कामां ताच्याकून चड कामां आमी कंप्लीट केल्या. पावस सोंपना फुडें आमचो स्वतंत्र पद जो आसा तो आमी ब्युटिफिकेशनाक घेता. ताजें ऑलरेडी जाल्यार फक्त पावसाक रावल्या. दोनी वटेन ब्युटिफिकेशन घेवपाचें तो आनी FL गोम्स रोड दोनी घेवपाचें आसा. अशीच कामां फुडें जायत रावतली. लोकांचो आमकां तसो तेंको आसा. लिफ्ट